मेमोरंडम दिवपा खातीर कारण म्हणल्यार सोमारा दिसा आमी पळयलें की जे गार्बेज कलेक्शन वर्कर्स आसा तांचेर एक अन्यायसो एक दबावसो घातिल्लो मडगांवचे चेअरपर्सनान. तांचे वर्क ऑर्डर जे डेली वेज वर्कर्स ते तांचे वर्क ऑर्डर 2 नोव्हेंबराक सोंपले आनी 3 नोव्हेंबराक जेन्ना तांचे कडेन वर्क ऑर्डर नाशिल्ले तांणी डिमांड केलो की आमची वर्क ऑर्डर दिया आमी कामां वयता. पण चेअरपर्सन तांकां फोर्स करपाक लागलो की ना तुमी वचपाकूच जाय म्हणून कामां वयर काडटलो. DMAन सांगलें म्हणून सांगता DMAचें नांव सुद्दां यूज केलें की DMAन सांगलें इन्स्ट्रक्शन दिलें जे कोण मस्ती करता तांचेर एक्शन घेत म्हणून. आतां आपली स्वताची वर्क ऑर्डर कामाची परमीट मागपाची मस्ती जाता हे खंयच्या कायद्यान मस्ती जाता ते आमी विचारपाक येयले आनी वेदर DMAन असलें इन्स्ट्रक्शन दिलां काय म्हणून इलिगली कोणाकूच कामां लावपाक कित्याक इट एमाउंट्स टू इलिगॅलिटी. वर्क ऑर्डरच ना जाल्यार कामां कसो सोडोवपाक शकता. एक बरपणान सांगता ते एक वेगळी भास. सो ते आमी मेमोरंडम दिवपाक येयले. ताजे भायर त्या गार्बेज वर्करां भितर 12 जाण अशे वर्कर आहात जांकां हायकोर्टाची ऑर्डर आसा परमनंट करची म्हणून आनी ती 4 ऑगस्टाक ती ऑर्डर आयिल्ली आसा आनी तांकां परमनंट स्टेटस दिवचे म्हणून 4.5 वर्सां ते बाबडे हे वर्कर्स हायकोर्टान केस लढले आनी फायनली तांकां 4 ऑगस्टाक एक जजमेंट मेळ्ळें की तांकां परमनंट करचें. आतां ती जजमेंट आतां आमकां कळून येता आमी 22 ऑगस्टाक DMAन ऑलरेडी लेटर केल्ली आसा मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक की हे जे डायरेक्शन्स आसा हायकोर्टाचे ते कंप्लाय करचे म्हणून. आज आमी आहा नोव्हेंबराक 3 म्हयने जाले आनी कांयच हें करून अजून पासून डेली वेजीस म्हूण चलयतात. आनी जेन्ना ते आपले डिमांड घालता की बाबा हायकोर्ट ऑर्डर ह्या प्रमाणे आमकां परमनंट हें दिवचें म्हणून तांकां मेमो काडटात चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सन. ही कसली गुंडागिरी आनी हुकुमशाही ते आमकां कळना. तो ऑब्जेक्शन घालपाक आमी हांगा येता. इवन ADMAन मानलें ताणें बी ते व्हिडियो पळयले जे आमी ते एड्रेस केले तेन्ना वर्करां बरोबर आनी ताणें सुद्दां मानलें की आमी वॅलीड पॉयंट काडले म्हणून. आनी हो चेअरपर्सन आसतो आनी मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचे आसते आनी हांचे कडेन दादागिरी करता जाल्यार कित्याक आमकां खबर आसा हो चेअरपर्सन जे करता ताचे सूत्रधार आनी कोण तरी आहा. लिपोवपा कांय ना मडगांवचो आमदार तो रिमोट कंट्रोल घेवन आसा हाजो आनी हय आनी ताजे थ्रू हें सगळें कारस्थान करता तें आमकां खबर आसा. मागीर आमी हेंवूय दाखयलें ताका की कशे भाशेन जे वर्कर्स आहा गार्बेज वर्कर डेली वेज वर्कर्स तांकां इनह्युमन ट्रिटमेंट हें करतात कळ्ळां. आतां हो एक वर्कर ताजो पांय हें जालो इन्फेक्शन जालो गार्बेज काम करून कित्याक तांचे गांबूट्स आसना ग्लावज आसना कांयच ना. आनी जेन्ना इन्फेक्शन ताका डिवेलप जालें आनी तो एबसंट रावलो त्या टायमार ताका फोर्स करून धमकी दितात तुमकां कामां येना जाल्यार तुका हांव कामा वयली काडटलो. तो बाबडा येवन पांयांक पोती घालून कामां वयता असले भाशेन जाता. आतां हो जो वर्कर आहा तो गार्बेज ट्रका वयलो पडलो तो सगळ्या स्लोपार वयता आसतना तो पडलो आनी ताका हात फ्रॅक्चर जालो. आजून पासून तो हें आहा कामार ना समजा पूण तांकां कसलोच हें दिलें ना निदान म्हळ्यार कसलो मेडिकल रिलीफ दिल्लो आसा ना म्हणटा जाल्यार तेजे एटेंडंस सुद्दां आज एबसंट फाल्यां ताका पगार मेळपाना एबसंट आहा म्हणून. पूण ऑन दी अदर हँड जे सर्टन हें आसा स्टाफ जो आसा वर्कर्स जे आसा जे कोणाचे तरी फेवरेट्स आसा इलेक्टेड बॉडीचे वा कोण ऑफिसराचे तांकां काम सुद्दां करना जाल्यार एटेंडंस जाता आनी फूल पेमेंट मेळटा. हें खंय तरी रॉंग जाता इन दीस अनबायस प्रमाणे हें चलना मडगांव म्युनिसिपालिटीक आनी ते सुद्दां आमच्या नदरे मुखार हाडले आनी ताणें ADMAन सांगलां आमकां की हे जेन्युइन ज्यो केसीस आहा ते चीफ ऑफिसरान ह्युमॅनिटी ग्रावंडाचेर कन्सिडर करपाक जाय. आमी तेवूय बी ताजे कडेन वयतले. सो भीम शक्ती संघटन हें जें ऑर्गनायजेशन आहा हें ऑर्गनायजेशन असले बारीक समाजाचे जे असले जून शेतात आनी ते अंडरगो सच इनह्युमन ट्रिटमेंट हांकां मदत करपा खातीर आमी वावर करपाक केल्लो आसा आनी आमी हें चालू दवरतले. इवन दुसरे एरियान दुसरे म्युनिसिपल एरियान कित्याक आमी पळयलां की डेली वेज वर्कर्स नॉर्मली कोण आसता इदर SC ST ऑर मायनॉरिटी जे बारीक गरीब जे आसा तेच आसता आनी कोण आसना आनी तांकां हे भाशेन इनह्युमन ट्रिटमेंट दिता तांचे दबाव हाडपाक येता तांकां जायते तांचे रायट्स जे हक्क आहा ते तांकां ना दिल्ले गेले वता. सो हाजेर आमी आवाज करतले. दुसरो इशू आमी डिस्कस केलो म्हणटा टेम्पररी स्टेटस म्हणजे एक न्यू कायदो काडलो आसा ऑन 31 जुलै आनी तातूंतल्यान हे जे डेली वेज वर्कर्स आसा जांकां 7 वर्सां परस चड जाल्ले आहा त्या वर्करांक टेम्पररी स्टेटस लावपाक केल्लो आसा आनी तातूंतल्यान तांची पगारा इल्लो वाड जाता. आतां हितून एक सिट्युएशन कशें आहा
ते ब्लँक फॉर्माचेर मडगांव तरी ब्लँक फॉर्माचेर सायन घेवपाक लागले आनी त्या फॉर्माचेर अशें आहा की डिक्लेरेशन आहा त्या वर्कराचें की टेम्पररी स्टेटसाचो जो नोटिफिकेशन जे कायदे आसा ते पुर्तीच तांकां हक आसतालो तेजे भायर कांयच डिमांड करपाक तांकां हक आसपाना म्हळ्यार इन अदर वर्ड्स फायल सपोज परमनंट जॉब्स घेतात जाल्यार तांकां कसलोच हक आसपाना ते क्लेम करपाक ते डेली वेजीस टेम्पररी स्टेटस घेवन रिटायर जावपाच्यान ते उरताले सो हे म्हणटरी आमी रॉंग म्हणून सांगिल्लें आसा पूण अजून पासून ते टेम्पररी स्टेटसाचें कॅल्क्युलेशन चालू आसा तांकां ते कितें भायर सरतलें आमकां खबर ना पूण कांय वर्करांनी मडगांवच्या ऑलरेडी इन रायटींग दिल्ली आसा दॅट वी वॉन्ट रेग्युलरायजेशन समजला तर ते कशे भाशेन हँडल करतले आमचे लिगल जे आसा एडवायजर्स आसा ते आमी काडून त्या वर्करांक मदत करपाक आमी शक्यतो प्रयत्न करतात. कितले वर्कर सगळे टोटल म्हणजे आपण एमएमसी सोडले जाल्यार आनी आख्खे फूल टोटल एंटायर हेका म्युन्सिपालिटीचे सांगता अराउंड 1000 पर सुमार आहा तेज भायर टेम्पररी वर्कर दुसऱ्या डिपार्टमेंटान आसा PWD म्हणटा प्रत्येक डिपार्टमेंटान डेली वेज वर्कर म्हणटा आसाच समजला सो आमी बी कितलेशे जाण आमकां डिफरंट डिपार्टमेंटांतल्यान कॉन्टेक्ट करपाक लागिल्ले आसा आनी तांकां आमी जाय ते भाशेन गायडन्स दितात कशें पळय कित्याक फायनली तांकां एक्सप्लॉयट करपाक जायना कित्याक आजच्या दिसा कितें आसा हे जे वर्कर आहा न्ही तांकां डेली वेज वर्कराक एक सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर येयल्ली आसा जागो वर्सेस युनियन ऑफ इंडिया आनी ते ऑर्डरी प्रमाणे जे कोण 7 वर्स परस चड डेली वेज काम केल्ले आसा जाल्यार तांकां गव्हर्मेंटान रेग्युलरायज करपाक म्हण एक सामकी क्लियर कट ऑर्डर आसा. रेग्युलरायजेशन करपाक ऑर्डर आसा 7 वर्सांचे वयर 7 वर्सांचे वयर कोणा 7 वर्स परस चड जाल्ले म्युनिसिपल एनीवेर जे कोणाक 7 वर्स परस चड जाल्ले आसा तांकां रेग्युलरायज करचे म्हण ऑर्डर आसा सुप्रीम कोर्टाची गेल्ल्या वर्सा जाल्ले आहा आनी ती ऑर्डर आतां हे खंय तरी डायवर्ट करपा खातीर काडल्या आनी ही स्कीम हाडल्या टेम्पररी स्टेटस म्हळ्यार तुमकां पगार इल्लो वाडलो आहा पूण तुका परमनंट जावपाचे आनी चान्सीस बेनिफिट्सूय मेळचे समजला कसलेच बेनिफिट्स वाडले ना समजला जे परमनंट वर्कर्सांक मेळटा तसले कांयच बेनिफिट ना सो हे आमकां ह्या गव्हर्मेंटाचे खंय तरी ह्या बारीक लोकांक फटोवपाक ही स्कीम काडली आहा अशें आमकां दिसून येता टेम्पररी स्टेटस भितर सो त्या खातीर आमी जितले जे डेली वेज वर्कर्स आसात तांकां सावध रावपाक सांगता की हे टेम्पररी स्टेटस आसा कितें ते पयलीं स्टडी करप फक्त ते मार्जिनली तुका एक्स्ट्रा पेमेंट मेळटा म्हण तांकां उडी मारून फायदे ना समजला तुका एक्सटेन्सिवली बेनिफीट जाता जाल्यार एक डिफरंट बात बट वेन यू आर टायींग युअर तूं एक बायंडींग बेडी घालून तूं रावता की टेम्पररी स्टेटस घेवन आनी तुका रेग्युलरायज जावपाक चान्स पडपाना त्या टायमार तेमी चिंतपा जाय आनी त्या प्रमाणे एक्सेप्ट करपाचें टेम्पररी स्टेटस घेवचें काय रेग्युलरायजेशन वचपाचें.